पत्रकार बंधू भगिनीचे स्वागत करता। आजच्या पत्रकार परिषदेचा जो विषय असा तो इंडिया अगेन्स्ट करप्शन फेम आणि दिल्लीचे चीफ मिनिस्टर श्री अरविंद केजरीवाल हांका लिकर एक्साइज पॉलिसी हातून ईडी जे अरेस्ट केल्ले आसा ताजे नंतर ज्यो कांय प्रतिक्रिया ऑपोजिशन पार्टीच्या हातून आयल्यो ताजे बद्दल आमची भारतीय जनता पार्टीचे जे प्रतिक्रिया आसा तातूंत तुमची एक विषय आसा। दुसरो जो विषय आसा तो इन्कम टॅक्स खात्यात काँग्रेसच्या जी ऍक्शन घेतला फ्रीज करपाक काय ते म्हणतात फ्रीज म्हणून ताजे खातीर काँग्रेसचे टॉप ब्रास ताणें एक जी पत्रकार परिषद घेतल्या आणि भारतीय जनता पार्टीचेर म्हणजे आरोप केल्या त्या हाका प्रत्युत्तर दिवपा खातीर आज आम्ही परिषद घेता। आणि त्याच बरोबर विकसित भारत म्हणजे आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांचे जे विजन आसा विकसित भारत ताकाय बी ताणें आक्षेप घेतला आणि हो आक्षेप खरो म्हणजे घेवप हे बरोबर नाही, कारण हे आमचे विजन आसा ह्या देशाक फुडल्या 25 वर्सांत खंय व्हरप आणि कसो विकसित देश करप हे जे विजन पळय आसा ते पार्टी फुडें घेवन वता आणि म्हाका हाजेर कंप्लेन करप म्हणजे हास्यास्पद अशें दिसता। आणि दुसरें जे आसा आमचे अध्यक्ष श्री तानावडे हांचेरूय शक्ती हे जे पळय जे हे जालें ताजे खातीर ती कंप्लेन केल्या ती हास्यास्पद आसा। आणि आज म्हजे बरोबर ह्या परिशदेक पत्र परिशदेक आमचे स्पोक्स पर्सन श्री यतीश नाईक हे बरोबर आसा। त्याच प्रमाणे आमचे आमदार श्री संकल्पा आमोणकर हे आमचे बरोबर आसात। हांव आता आमचे स्पोक्स पर्सन श्री यतीश नाईक हांकां विनंती करता की ताणें फुडले संबोधन करचें। काल एक पत्रकार परिषद संबोधित केली आणि त्या पत्रकार परिषदेत ताणी एक अनसक्सेसफुल अटेम्प्ट केलो स्वताक एक विक्टीम कशें पोर्ट्रे करपाक। आता हांव अनसक्सेसफुल अटेम्प्ट कित्याक म्हणटा, कित्याक जेन्ना स्टॅच्युटरी आणि इन्व्हेस्टिगेटिव्ह इन्स्टिट्यूशन्स आणि ऑथॉरिटीज जेन्ना कायद्यात काम करता आणि when law catches up on you for your acts of commission and omission, then you cannot cry as victims. What I mean to say is because of the acts of commission and omission of the Congress party, the law has caught up on the Congress party, caught up with the Congress party. The institutions which are established under law to do their job are doing their job, and if the law has caught up on the Congress party because of their failure to do things and to meet the law, then they cannot cry victims. In essence, if the tone and tenor of that press conference was to be heard and understood, it only meant that Congress and the so-called Indie Alliance has understood the mood of the country, which is against the Congress and against Indie Alliance and in favor of the BJP and NDA. And therefore, Congress knows very well that they are facing an imminent defeat. आणि म्हणून ताणी तो सूर धरला आणि त्याप्रमाणे आपण विक्टीम कशा दाखयता जेन्ना ताणी कायदो तोडला आणि ताज्या अंतर्गत कायद्यात जे इन्स्टिट्यूशन आसा दे आर कॅचिंग अप विथ द काँग्रेस। दुसरी गोष्ट ते म्हणटा की इन्स्टिट्यूशनांचो वापर चल्ला। इन्स्टिट्यूशनांचो गैरवापर काँग्रेसीच्या काळात जातालो म्हणून तांकां त्यो यादी येता। भाजपाच्या टेन्युअरान इन्स्टिट्यूशनांचो गैरवापर जायना आणि कायद्यात इन्स्टिट्यूशनां आपले काम कितें आसा ते करता। आणि हे हांव तुमकां सांगता आसतना म्हाका दाखयन दिसता 9 मे 2013
सुप्रीम कोर्टान सांगिल्ले की सीबीआय इज एक्टिंग लायक अ केज्ड पॅरट म्हणून इन इट्स मास्टर्स व्हॉइस. हे सुप्रीम कोर्टान युपीएच्या कार्यकाळात 9 मे 2013 सांगिल्ले. सो तेन्ना तांकां संवय आसा ती इन्स्टिट्यूशनां हे करपाची, अब्यूज करपाची. भारतीय जनता पार्टीचे सरकार तसले गोष्टी करिना आणि कायद्यान जी इन्स्टिट्यूशनां आसा ती इन्स्टिट्यूशनां आपले काम कायद्यात करतलीच. काँग्रेसीची म्हाका दिसता एक तरेची एक अपेक्षा आसा की तांच्या पक्षान कशी ती फर्स्ट फॅमिली तांची आसा पळय, तांचे विश म्हाका दिसता की पहिल्या फॅमिलीक तांच्या पक्षान कायद्याची सुद्धा इम्युनिटी आसची अशी तांची अपेक्षा. पूण तसो कायदो न्हय. कायद्या समोर सगळे इक्वल. बिफोर द लॉ all are equal. Nobody can claim special privileges and protection by the law. All are equals. So perhaps it is the wish of the Congress to see that their first family is placed above the law. That is not the law of the land. The law of the land says everybody is equal. So therefore, Congress should understand that those income tax violations or whatever they have done, the concerned departments and statutory authorities are bound to act as per law. There is no sense in crying victims. Same thing applies to Aam Aadmi Party. Aam Aadmi Party's this liquor policy has so far seen their ex-deputy chief minister Mr. Sisodia behind bars. It has seen their Rajya Sabha, it has seen their chief minister now behind bars. Prior to that, their ex-minister Satyendra Jain was arrested. He is behind bars. Another of their MP, Mr. Sanjay Singh, he is behind bars. So the situation is that you cannot, and they have not got bail. They have not got bail from the court. So please understand, for your acts of omission and commission and violation and breach of law and whatever, law will take its own course. Institutions will act as per the legal mandate of law. So therefore, you cannot cry victim if you have done some act or commission or omission, and if it is a breach in law, violation of law, or you've broken the law. And most importantly, what they are trying to now protest, this party, Aam Aadmi Party, what they are trying to protest, if they have got some regard, if Mr. Kejriwal has got some regard to probity in public life, he should resign as the chief minister. Because he is now arrested. His colleagues are in jail with him. Mr. Sisodia has also not got bail. All these facts are before the people. So if he believes, which we know that he doesn't believe in any probity in public life, but if he has got any regard, because he should understand that this is the real India against corruption. When law catches up against violators of law, against those who breach the law, against those who break the law, when institutions catch up and when law catches up, this is India against corruption. The real India against corruption. So therefore, जेन्ना ह्या आमी पळयता काँग्रेस पार्टी जायत, आम आदमी पार्टी जायत, भारतीय जनता पार्टीक अननेसेसरीली क्रिटिसाइज करता, तेन्ना एक गोष्ट सामकी सिद्ध जाता, ती म्हणल्यार की तांकां जनतेचो मूड खबर आसा. जनतेचो मूड प्रायम मिनिस्टर मोदीजी परतो प्रायम मिनिस्टर करपाचो आसा. मोदीजींच्या अंडर परते केंद्रात भारतीय जनता पार्टीचे सरकार स्थापन करपाचो लोकांचो मूड आसा. लोकांक जाय की भाजपाचे परते केंद्रांत सरकार विकसित भारताचे धोरण
म्हणजे जो एंडेवर प्रायम मिनिस्टराचो आसा की 2047 म्हणसर जो डेव्हलप्ड कंट्री जावंक जाय, हे मिशन साध्य जावपा खातीर लोक भाजपा बरोबर आसा. लोकांक जाय पंतप्रधान परते मोदीजी जाल्ले आणि हे सगळे ऑपोजिशनाक दिश्टी पडटा आणि म्हणून ऑपोजिशन हे बेबुनियाद आरोप भारतीय जनता पार्टीचेर करता. आता फुडले म्हज्या कलिगाक रिक्वेस्ट करता संकल्प बाबा. Just to add, you must also know that Kejriwal's accomplice K. Kavita, MLC from Telangana, is also behind bars in excise policy, and the Supreme Court has refused to give her bail. होच केजरीवाल एका वेळार ताणें एक लिस्ट केल्ले मोस्ट करप्ट पीपल कोण काय म्हणून 2013 काय 12 तातूंत राहुल गांधी वॉज इन फर्स्ट प्लेस. सो आता फक्त एक मॅरेज ऑफ कन्व्हिनियन्स म्हणून ते एकठांय आयिल्ले आसात. हांव फुडले हेजे पद्दतीन गुड इवनिंग. आज आमच्या कलिकान सांगलेलें आसा, तुमकां सगळें डिटेलान एक्सप्लेन केल्लेलें आसा. हांव तुमकां इतलेंच सांगपाक सोदता जे ही आम आदमी पार्टी जी फॉर्म जाल्ली तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. इट इज टू अ मुवमेंट, आनी हो मुवमेंट कोणें स्टार्ट केलेलो? अण्णा हजारे. आनी जेन्ना अण्णा हजारेन हो मुवमेंट स्टार्ट केलेलो इट वॉज इंडिया अगेन्स्ट करप्शन. हेजेर नांवाचेर हो मुवमेंट जाल्लो आनी तेजे उपरांत तुमकां सगळ्यांक खबर आसा ते मुवमेंटांसून एक आमची पॉलिटिकल पार्टी तयार जाली आनी अण्णा हजारे जो मेन त्याचो सूत्रधार आसलो तेका तेंच्यांनी कसो सायडलायन केलो आसा आनी सायडीन दवरलो आसा. आयज मुद्दाम हांव तुमकां अण्णा हजाराचो स्टेटमेंट सांगपाक सोदता जे ताणें आयज स्टेटमेंट केल्लो आसा. अण्णा हजारे, आय एम व्हेरी अपसेट दॅट अरविंद केजरीवाल हू इज टू वर्क विथ मी raised his voice against liquor is now making liquor policy. His arrest is because of his own deeds. The arrest has been made. Now whatever will happen as per the law will happen. As here Anna Hazaran was statement केलेलो आसा against Arvind Kejriwal. So हेजे वरसून दिसून येता आयज जे मनशान जो मुवमेंट स्टार्ट केलो तेका सुद्धा अण्णा हजारान जो चीफ मिनिस्टर आसा दिल्लीचो अरविंद केजरीवाल तेका तेजे मनान तेजे बद्दल कशें वायट हे आसा कित्याक तेका सो तेंच्यांनी कसो डीश केलेलो आसा त्या टायमार. आयज तुमकां खबर आसा काल रात्री जे आमचे दिल्लीचो चीफ मिनिस्टर आसा श्री अरविंद केजरीवालाक अरेस्ट केलो. हो अरेस्ट कित्याक लागून जालो तो तुमकां सगळे डिटेलान खबर आसा. कित्याक कोर्टान रिफ्यूज केले टू गिव इंटरिम रिलीफ टू चीफ मिनिस्टर, तेजे लागून हो अरेस्ट जाल्लो आसा. आयज तुमकां खबर आसा जे मनशाक जो चीफ मिनिस्टर आसा तेका 9 फावटी समन्स धाडले ईडीसून, बट आयज तेणें 9 फावटी धाडल्या उपरांत सुद्दां एकदां सुद्दां तेजो रिप्लाय करुना आनी तो मेळपाक सुद्दां येवपाक तेणें रिफ्यूज केलेलें आसा. क्वेश्चनींग जे तेका सांगपाक ईडीन तेका सांगलेलें क्वेश्चनींग करपाक तुमी आमकां जाय प्रेजेंट म्हणून थंय सुद्दां वयपाक तेणें रिफ्यूज केलेलो आसा. हेज्या वरसून तुमकां दिसता की जो चीफ मिनिस्टर आसा अरविंद केजरीवाल तेका दिसता तो आपूण एबाव लॉ काय म्हणून, कायद्याचे वयर काय म्हणून. कित्याक आयज जेका 9 फावटी नोटिसीस धाडटा ईडी बाबा क्वेश्चनिंगाक यो आमकां तुजे कडेन उलोवंक जाय जाल्यार तो तांकां कोणाक केअर करना, कायद्याक आमच्या केअर करना आनी तेज्या लागून आमचे हायकोर्टान जेन्ना रिफ्यूज केलो इंटरिम रिलीफ दिवपाक तेज्या लागून काल तेंची अरेस्ट जाल्ली आसा. आयज तुमकां खबर आसा इवन जे EDS एज फ्री टू गो आयज कोर्टान जो सांगलेलें आसा कितें आमचे एनफोर्समेंट डिरेक्टराक यू आर फ्री टू गो अहेड विथ द अरेस्ट आनी तेज्या उपरांत तेणें सांगल्या उपरांतूच ही अरेस्ट जाल्लेली आसा. आमी विचारपाक सोदता कित्याक लागून चीफ मिनिस्टर इज रनिंग अवे फ्रॉम आन्सरींग द ईडी अबाउट द स्कॅम. ताका कसलो भंय आसा? कित्याक जेन्ना 9 फावटी ताका नोटिसीस धाडलेले कित्याक तो आन्सर करपाक सोदना? कित्याक ताका इंटरिम रिलीफ जाय आसली? कित्याक लागून तो कोर्टान गेलो? अरे एज अ चीफ मिनिस्टर तूं आन्सर कर आनी यो. बट तेणें खंय तरी म्हाका दिसली ताका आपल्या जिवाक तेणें स्वताक आपल्या कायद्याचे वयर समजल्या कारणान म्हाका दिसता हें सगळें जाल्लें आसा. आनी आयज जेन्ना अरेस्ट जाल्या उपरांत काल आयज म्हाका खूब दूख लागता कित्याक हेच आमचे गोंयचे जे आपाचे लिडर आसा ते आतां प्रोटेस्ट करपाक लागलेले आसा. हांव मुद्दाम तांकां सांगपाक सोदता जे तुमी आयज गोंयचे जे आपाचे लिडर आसा आनी सगळे लोक आसा जे पार्टीचे तेंच्या बरोबर आसा ते जेंच्यांनी आयज प्रोटेस्ट केलेले आसा तांकां मुद्दाम सांगपाक सोदता तुमच्या चीफ मिनिस्टराचे अरेस्ट जाला म्हणून तुमी प्रोटेस्ट केलेले आसा
तुमकां विचारपाक सोदता जे तुम्ही इलेक्शन कॉन्टेस्ट केले जे सगळ्यांनी आम आदमी पार्टीचे गोंयांत जे इलेक्शन जालें 2022 तेन्ना जे इलेक्शन तुम्ही कॉन्टेस्ट केले ते खंयच्या पयशाचे तुम्ही कॉन्टेस्ट केले ते जाणा ज्या पार्टीन तुमकां पयशे दिले ते खंयचे पयशे ते हेच इलिगल मनी फ्रॉम दी एक्सायज स्कॅमाचे हेच पयशे तुमकां हे गोवा इलेक्शनाक तेंच्यांनी पंप इन केल्लेले आनी हेच पयशे जे एक्सायज स्कॅमाचे असलेले हेच पयशाचे तांकां सगळ्यांक जे कॅन्डिडेट असलेले पळय तांकां सगळ्यांक हे पयशे मेळ्ळे सो आमी डिमांड करता की हेजेर इन्क्वायरी जावची जे सगळे कॅन्डिडेट जे आम आदमी पार्टीचे असलेले पळय तेंचेर इन्क्वायरी जावची आनी त्याच प्रमाणे जे आमचे दोन्ही आमदार आसा आनी तेंचो अध्यक्ष आसा आम आदमी पार्टीचो तेंचेरूय इन्क्वायरी जावची कितें बाबा तेंच्यांनी जे इलेक्शनाक जे पयशे यूज केलेले आसा तांकां ते पार्टीन खंयसून दिल्लेले ते दे शूड ऑल्सो क्लॅरिफाय वेर दे गॉट द फंडींग ड्युरींग द लास्ट इलेक्शन हे सगळे कॅन्डिडेटांनी क्लॅरिफाय करचे बाबा हांकां पयशे खंयसून मेळ्ळे काय म्हणून कित्याक हे हांव कित्याक लागून सांगपाक सोदता कित्याक जो ईडीचो जो चार्जशीट आसा जे एन्फोर्समेंट डिरेक्टरान जे चार्जशीट फायल केले आसा हे स्पेसिफिकली मेन्शन that the money was sent to Goa election campaigning in 2022. Specifically mentioned केलेलं आसा. Plus, ED has accused the AAP of using a part of the 100 crores kickback allegedly received from the South Group liquor lobby to meet its expenditure for Goa election in 2022. जी साऊथाची जी लॉबी असलेली ग्रुप आसा त्यांच्यानी हे पैसे धाडून दिलेले आसा म्हणून हे त्यांच्यानी मेन्शन केलेले आसा चार्जशीटात. आप तुमकां खबर आसा इलेक्शन टायमार आपाचे ते एजंट कशे भोंवताले आख्खे गोंयांत कितलेशे असलेले कितलेशे तेंचे रिप्रेझेंटेटिव्ह एजंट असलेले जे सगळ्यांक वचून मेळत रावताले आयज ते 15 काय 14 जाण जे गोंयांत असलेले आयज ते सगळ्यांची तेंची अरेस्ट जाल्लेली आसा आयज ते सगळे बिहायंड बार्स आसा इन दीस केस ऑफ लिकराच्या पॉलिसी हेचे भितर तांकां अरेस्ट केलेले आसा ईडी. आयज मुद्दाम तुमकां सांगपाक सोदता हांव आयज जे हे आपाचे चीफ मिनिस्टराक अरेस्ट केला म्हणजे इतले आवाज करपाक लागले आसा ते गोंयांत जावं दिल्ली जावं या बाकी कडेन इतले कडेन जे ते आवाज करपाक लागले ना अशें दाखोवन दिवपाक लागले तेचेर अन्याय जाल्लो आसा. हांव तुमकां मुद्दाम उगडास करून दिवपाक सोदता जेन्ना आमचो लेट भाई मनोहर पर्रीकर गोंयचो चीफ मिनिस्टर आसलेलो तुमकां सगळ्यांक उगडास आसतलो जेन्ना भाई मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आसलो तेन्ना काँग्रेसीच्या एका लिडरान तेंचेर कंप्लेंट फायल केलेली आसलेली कितें इनवॉल्ड इन इफी स्कॅम म्हणून रिगार्डिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग हे तुमकां सगळ्यांक उगडास आसतले आनी तेन्ना भाईन डिसिजन घेतले आनी तेन्ना ताका सांगलें जे पर्यंत आपल्याचो हो डाग वचना ते पर्यंत हांव इफी आमच्या आयनॉक्सान पाळो दवरपा ना म्हणून तुमकां उगडास आसतलें सगळ्यांक आनी तेज्या उपरांत ताणें केन्ना ना तेज्या उपरांत ही केस चालू जाली सीबीआय कडेन पावली आनी सीबीआय कडसून जेन्ना नोटीस येयली जाल्यार आमचो तेन्ना लेट मनोहर पर्रीकर भाई सीएमान वचून थंयसर एटेम्प्ट जालो आनी आपलो स्टेटमेंट दिलो तेन्ना तो फाटी सरलो ना बिईंग अ सीएम तेणें वचून सीबीआय कडेन रावन स्टेटमेंट दिलो फेस केली एंड ही हॅड नथींग टू कित्याक लागून केलें ही हॅड नथींग टू हायड दॅट इज वाय ही वॉज नॉट अफ्रेड ऑफ फेसिंग द इन्व्हेस्टिगेशन. आयज खंय तरी अशें दिसपाक लागलेलें आसा अरविंद केजरीवालाक खंय तरी भंय जाल्लो आसा त्याच प्रमाणे आमचे भाई मनोहर पर्रीकरा भशेन ताणें जेन्ना फेस केली आनी जेन्ना क्लीन भायर सरलो तेन्ना तो आयनॅक्सान वचून ताणें पांय धरलो. इतलीं वर्सां तो वचून स्टेप घेवन आसा हेका म्हणटा प्रिंसिपल मनशाक हो प्रिंसिपल आसता हेंच्यांनी अरविंद केजरीवाल सगळो प्रिंसिपल आपलो विकून दिलेलो आसा. आयज त्याच प्रमाणे जेन्ना आमचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी गुजरातचो चीफ मिनिस्टर आसलो तेन्ना सुद्दां ताणें कितलीशी इन्क्वायरी फेस केली तेंच्यांनी धांवना लिपोवना जाल्यार हो अरविंद केजरीवाल कित्याक भियाता कित्याक ताणें फेस करूना आनी आयज अरेस्ट केला कायद्या प्रमाणे ताका अरेस्ट केलो म्हणून तो आयज बिश्तो इश्यू करता बिश्टी एज्युकेशनाक करपाक लागलेले आसा. सो हे लक्षांत दवरपाचें आसा लोकांनी हेचेर विचार करपाची गरज आसा हे जे आसा ते फक्त खंय तरी इलेक्शना पुरती सिंपथी घेवपाक लागून ही सगळी नाटकां करपाक लागलेली आसा. लोकांक खंयचो तरी दिशाभूल करपाक लागून हे सगळे विशय चालू आसा. सो हांव मागता आमचे सगळे गोंयकारां कडेन इंडियेचे जो हो लॉ आसा आमचो जो कायदो आसा तो एक करचो जो आसा तो फॉलो करचो पडटलो. तो हेच्या भितर दाखोवन दिता की हो कायदो सगळ्यांक इक्वल तो सामान्य मनशाकूय इक्वल या व्हडल्याच्या व्हडल्या पॉलिटिशियन कोणी आसूं तो मागीर चीफ मिनिस्टर आसूं तेच्या वयर सुद्दां आसूं तो कायदो म्हणटा तो सगळ्यांक इक्वल हे आयज देशाच्या कायद्याने प्रूफ करून दाखयलेले आसा. सो हेच्या भितर म्हाका दिसता कोणाचेर इनजस्टीस जालें ना ही फक्त हे एक खंयचो तरी नाटकां करपाक लागलेले आसा खंय तरी सिंपथी घेवपाचे येता ते इलेक्शनाक जे हे आसा
त्याला कितली ऑपॉर्च्युनिटी दिली ती ऑपॉर्च्युनिटी त्याने स्वतः घेऊन त्याचप्रमाणे काल म्हाका दिसता आमच्या बाबान सांगला त्या प्रमाणे आमच्या काँग्रेसीचो जो अध्यक्ष आसा श्री अमित पाटकर त्याने खंय तरी म्हाका दिसता आमच्या पार्टी अध्यक्षाचेर एक कंप्लेन फायल केलेली आसा विथ इलेक्शन ऑथॉरिटी आणि कंप्लेन कित्याक फायल केली तो स्टेटमेंट आयज जो स्टेटमेंट आमच्या अध्यक्षान केलेलो आसा ती आख्खी भारतीय जनता पार्टी तसे गोयचे लोक आख्खे खंबीर प्रमाणे आमी आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षाच्या फाटल्यान आसा कित्याक त्याने खंयचोच रॉंग स्टेटमेंट केलेलो ना जो स्टेटमेंट केलेलो आसा तो राहुल गांधीन स्टेटमेंट केलेलो आसा आमच्या नारी शक्तीच्या अधीन स्टेटमेंट केलेलो आसा त्याने क्वाइटली अननोईंगली फक्त तो शक्तीचो वर्ड यूज करून कसो त्याने लोकांक गुमराह करपाचे केलेलो आसा आनी कसो भायल्यांचेर हो स्टेटमेंट केलेलो आसा हे आमकां सगळ्यांक खबर आसा कित्याक तेजे लागून राहुल गांधी अपॉलॉजी करचे आख्ख्या देशाची बायलांची त्याने अपॉलॉजी मागची आणि जर त्याला अपॉलॉजी मागना जाल्यार म्हाका दिसता की गोंयची इंडियेची आख्ख्या देशाची बायलां तेका धोडो आसा तो शिकयतली हेच्या भितर म्हाका कांयच दुबाव ना आनी ते अमित पाटकराकूय सांगपाक सोदता तूं अशी कंप्लेनी जाय तितली फायल कर आमी फेस करपाक रेडी आसा कित्याक आमी खंयचोच रॉंग ना आमकां जेन्ना सम्मन्स येतले आमकां जेन्ना आपयतले पार्टी अध्यक्षाक आमच्या पार्टीच्या मेंबराक आमी ते चॅलेंज आमी लिपोवन रावपाना तुमच्या लिडरा भाशेन बाकीच्यांचेर लिपोवन रावपाना वील फेस इट आणि तेच्या लागून हांव सांगता कित्याक हेंचो टायम येयलो आसा हेंकां खबर आसा की हे इंडियन एलायन्स म्हणटात आनी काँग्रेस पार्टी म्हणटा तांकां खबर आसा की आयज तेंची अस्तित्व काबार जाल्लेलें आसा गोंयसून जाल्लेलें आसा आख्ख्या देशांसून काबार जाल्लेलें आसा आनी परत एकदां हांव म्हजो स्टेटमेंट रिपीट करता की फुडलें इलेक्शन जाता लोकसभा इलेक्शन जाता म्हटल्यार ती रिजनल पार्टी जावन पडपाची आसा ही काँग्रेस तो भंय तांकां जाल्लो आसा भारतीय जनता पार्टी ऑलरेडी इलेक्शन कमिशनाक नारी शक्ती डेनिग्रेट करता म्हणून इलेक्शन कमिशनाकडे राहुल गांधीच्या विरुद्ध कंप्लेन केली आसा त्यामुळे हांगाच्या अध्यक्षान आमच्या अध्यक्षाचे हास्यास्पद आसा कारण ती कंप्लेन राहुल गांधीच्या विरुद्ध ऑलरेडी इलेक्शन कमिशनाकडे पावली तुम्ही केला की दिल्लीच्या दिल्लीच्या थँक्यू सर एक क्वेश्चन आलो रिगार्डिंग मुगाव काउन्सिलरांनी जी एज्युकेशन केलं ते इन्फिटीन तुमची तो हांव तो सेपरेटली आन्सर करता इंडिविज्युअल करता तो आमचो लोकल इश्यू सब्जेक्ट जे आसा So we wanted that the Commission at India Alliance got from electoral bonds to be investigated also. व्हॉट इज इट The donation they got through electoral bonds.